सर आगशी वॉटर पॉल्युटेड जाल्ल्या शेतान पावल्या वास मारता तेजो शेतकारांक तेजो त्रास जाता आनी ह्या फावट तेंचे शेतान बीन कांय जावचें ना अशें दिसता. तुमकां कितें सांगचें दिसता? कालच्या दिसा तुमी थंय आहले. कालूच न्ही हांव लास्ट 3 दीस आगशी आसा. आजूय एक्चुली हांव वचपाचो आशिल्लो पूण सांजचो वयतलो. आगशी गांव हो जसो जाणा तूं कोस्टल एरिया आमचो आनी सांतांद्रे मतदारसंघांतलो एक व्हडलो गांव. शेताक एकदम फामाद. बरे तरेची पिकां थंय जातात. भाताचे जाताच, बाकीच्यो भाज्यो, वांयगी, तांबडी भाजी, मुळो हें सगळें जाता आनी कणगां. तर आज अशी परिस्थिती आगशी गांवांत जाल्या की एक 25 तारखेक सुमार कितें तरी नोटीस केली लोकांनी की आख्ख्या शेतान घाण वास येवपाक लागलो आनी काळें उदक सगळे कडेन व्हांवपाक लागलें. पावस बी खूब पडटालो पळय त्या सायडीन आनी ते खंयच्यान जशी वाट आसा म्हणजे मालवारा लोक म्हणटा हांगा ओरिजिनेट जालो. मालवारा हो एक पिलार आनीक नेवरा वयता रस्त्यार त्या एरियाचो वाट. थंयच्यान पळय जाल्यार थंयच्यान म्हणलो मुखार हायवेचेर पावले म्हणजे जो आमचो गोवा वेल्ला बायपास जो आसा आगशीचो पणजे येता तो थंय बलाले वास येता. थंय पयले चर्ची कडेन पयल्यार थंय वास येता. मुखार थंय मोयत्यार म्हणटा थंय वास येता आनी दिसता सगळें उदक काळें जालां. फुडें पाद्री भाटान हांवें पळयलें लास्ट जी क्रीक आसा त्या क्रिकान काळें उदक सामकें सरळ जुवारी न्हंयत वयता. हेवटेन परत आमी चर्ची कडेन वळसो घेवन जेन्ना आगशीचो पूल काबार जावन आगशी गांवांत येवपाक रस्तो आसा आनी एक पणजे वचपाक थंय ओल्ड मार्केटा कडेन थंय भायर काल पयल्यार कंप्लीट सगळें एरिया शेत काळें उदकान भरलां आनी सिरियस म्हणल्यार थंयच्यान आनी काळें उदक हें असलें सगळें घाण उदक आनी वास हो मेरकुंडी भागांत पावलो. म्हणजे ऑलमोस्ट 75% आगशी गांवांतले सगळे शेतां आनी वॉटर बॉडी ज्यो व्हाळ आसात, ड्रेनेज आसात, सगळे कडेन हें उदक पावलां आनी ते एका आग्रान पावले. थंय तेणी 3-4 लाख वर्थ अशें नुस्तें मेलें. आतां 7-8 दीस जाले ते कुसले सगळें नुस्तें मरून गेलें आनी तें परत त्या सायडीन एक जुवारी फाट्याक जो क्रीक मेळटा थंयच्यान जुवारी म्हणजे हें सगळें उदक शेवटी जुवारीन डिस्चार्ज जाता. हो खूब गंभीर प्रश्न आसा आनी जसो सरकार आनी सरकाराची यंत्रणा हाजे कडेन पळयता म्हाजो तेजेर आक्षेप आसा. काल ते टेस्ट करपा आयल्या आनी ते एक कितें सॅम्पलां घेतल्या. आतां 25 तारखे जाले, 27 तारखे लेटर केली, 31 तारखे तांकां सांगलें, पंचायतीन सांगलें, MLAनी सांगलें अशें म्हणटात. हें सगळें जावन त्याच दिसा तेणी टेस्ट करपा आशिल्लें, त्याच दिसा मनीस येवन हें सगळें करपाक जाय आशिल्लें. आयज जून मेरेन कांयच कळना आनी एकाद वेळ मागीर म्हणटा आतां खंय रे वास आतां ना म्हणटले. पूण आज जी ती घाण थंय भरल्या आनी फॅक्ट दॅट नुस्तें ते हेणें मरून गेलें म्हणजे इतकें तें डेंजरस रसायन आसतलें तें वेदर इट इज सिवेज कोण डंप करता काय ना आमी नकळो पूण कित्याक घाण वास सिवेजी भाशेन मारता गाय आनी कितें ते हायवेचेर कोण उडयता गाय मालवारा कोण हाडून उडयलां कोण इंटरनल मनीस आसा काय भायली खंयची तरी एजन्सी आसा अजून कांय ना. पुलिसूय सुस्त आसा, पुलिसाकूय कंप्लेन दिली. सो आज हांवें आनी एक कंप्लेन ड्राफ्ट केल्या पुलिसांक दिवपाक कन्सिडर दीस एज अ सिरियस म्हणून आनी कॉर्डिनेट वीथ ऑल अदर डिपार्टमेंट्स. आनी काल इन्स्पेक्शन जालें, हांवूय आशिल्लो, सरपंच आशिल्ली, आमदार नाशिल्लो पूण आमदारालो एक रिप्रेझेंटेटीव थंय आशिल्लो आनी दिसभर आमी थंय भोंवताले. म्हणजे म्हाका दिसता हें सगळ्यांनी गंभीरतायेन घेवपाची गरज आसा. आमदाराक कितें काम आशिल्लें हांव नकळो पूण आमदारांनी थंय आशिल्लो जाल्यार यंत्रणाचेर मातसो दबाव हाडपाक बरें पडटलें आशिल्लें. तेंचे स्टाफ जे कोण आसता ते एक ज्युनियर स्टाफ आसतात ते येतात पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे, कोण तर ते सिनियर मनीस जाय. हेल्थ डिपार्टमेंटाचे मनीस जे आशिल्ले ते थंयचेच लोकल आशिल्ले. PHC खोर्लीमाक तो भाग लागता, ताजोय मेडिकल ऑफिसर थंय नाशिल्लो. मे बी ही वॉज बिजी पूण म्हाका दिसता ताज्याकूय वयले जे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्वीस आसा तांचे कडेन एपिडेमिओलॉजिस्ट आसा जे अशे संसर्गजन्य रोग जाता वा कितें जाता ते आतां कोविडा सारके जे इश्यूज जाता त्या वेळार हांगसरल्यान ते सगळे मॉनिटर जाता. दे शूड ट्रीट दीस इश्यू एट दॅट लेवल. आनी गांवांत खंय खंय हेजी हें पावला प्रादुर्भाव जाला, खंय जळारी जाल्या, खंय घाण उदक मारला, खंयच्यो बांयो हें जाल्या दुशीत जाल्या, कितें पोल्यूट जालां हें सगळें तांणी पळोवपाक जाय. इट इज ह्युमन लायफ. हेल्थ डिपार्टमेंट शूड से पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हॅज टू नाव टेक केअर ऑफ वॉटर बॉडीज आनी हें सगळें एखादें बायोडायवर्सिटीन पळोवपाक जाय. सगळी यंत्रणा हेतून कामां लागपाक जाय पूण सगळें सुस्तेल्लें आसा. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट शूड गीव कंपेन्सेशन नाव टू फार्मर्स. आज रोवपाच्या दिसांनी आयज अशी परिस्थिती जाल्या की लोकांक बाबड्या रोवपाक सो शेतकाऱ्यांक एफेक्ट जाला, नुस्तेकारांक एफेक्ट जाला, जनरल लोक जे लोकांची घरां थंय आसात कुशीक रावता तांकां आयज भिरांत जाल्या. कॉलनींतल्या मदल्या ड्रेनींतल्यान हें उदक व्हांवता, तेंच्यो वॉटर सप्लाय पायप तितूंतल्यान गेल्या. आतां कशें जर चुकोन थंय तें पावलें उदक भितर जाल्यार कितेंय जावपाक शकता, जॉन्डीस जावपाक शकता. म्हणजे लोकांकूय अजूनही सेन्सिटिविटी इतली ना, कळपाक जाय की हो इशू इतके स्केलीर आसा आनीक तो फक्त पंचायतीचो इशू न्ही वा तो फक्त एनवायरमेंटलाचो इशू न्ही, तो अख्ख्या गांवचो इशू. म्हाकाय काल कोणें क्वेश्चन केलो थंय
एक रिस्पॉन्सिबल पर्सन म्हाका सांग तूं कित्याक हो इशू घेवन हांगा येता तूं कित्याक पॉलिटिक्स करता अरे हांव सांतांद्रेचो एक वावुरपी मनीस आसा कितेंय सांतांद्रेन इशू जाल्यार आवाज उठोवपाक हांव पयलीं आसता शक्यतो जाता तितको आमदार सुद्दां करचे पयलीं हांव आवाज करता आनी तो हायलायट करता हे म्हाका लोक थोडे विचारता तूं कित्याक थंय जेन्ना एनवायरमेंटल इशू जाता जेन्ना असो सोशल इशू जाता ज्या मनशाक एज्युकेशन आसा ज्या मनशाक कितें तरी कुशेस आसा ज्या मनशाक जबाबदारी कळटा ते मनीस मुखार सरतलेच आनी हांव एकटोच ना थंय कितलेशेच लोकांचे थंय कन्सर्न आसा लोकांनी सायनी दिल्ले आसात आतां जेन्ना मिडिया येता वा येता थोड्यांक भिरांत दिसता रे मिडिया थंय कित्याक आमचें नांव पिड्ड्यार जातलें अशें कांय ना ह्यो इशू जेन्ना ओपन जाता तेन्नाच लोकांक कळटा की हो इशू जाला आनी लोकांचे मातशें आरोग्य ते काळजी घेवपाक शकतले आमी जर ह्यो सगळ्यो गोश्टी लिपोवन दवरल्यो जाल्यार हेजे परिणाम भयंकर जातले म्हणून अक्षयच्या लोकांक आमच्या भावांक म्हाका सांगन दिसता की हो इशू सिरियसली घेवपा जाय कोण कितें करता आनी तितून पॉलिटिक्स हाडपाची आमकांय गरज ना आमी तो पॉलिटिकल फोरमाचेर व्हरनात पूण थंय आतां एक्स MLA आसा पयलींचो थंय आतां MLAच्या ऑफिसाक कुशीकूच थंय सोर्स म्हणटात ते आतां सद्या म्हणजे तेजी कुशी खंयच्यान ते तो सोर्स जाला अशें म्हणटात थंय आमी पळयला काल वचून सो ह्यो गोश्टी आसतना तेणी म्हाका हाय लेवल अर्जंट हेजेर हे घेवपा जाय आशिल्लें ते तेणी घेयना आनी म्हाका ताका लागून आमकांय तितून मागीर वचचें पडलें आमी इंटरफियर कित्याक जायनात पूण गोश्टी सारक्यो जाता काय ना हेजेर लक्ष दवरचें पडटा म्हणून वी हॅव ऑल्सो गॉन इन टू इट एंड नोबडी कॅन क्वेश्चन मी वाय आय एम गोईंग आनी आय एम नॉट आन्सरेबल टू एनीबडी तुमी कितें गांव तुमी विकतो घेवना हे गांव सगळ्यांचेच सांतांद्रे सगळ्यांचेच गोंय सगळ्यांचेच जुवारी न्हंय आमची जुवारी न्हंयेचें रक्षण करपाची जबाबदारी आमची आसता आनी तातूंत आमी पॉलिटिक्स करिना वा आनी कांय करिना सो कॉन्टामिनेशन हो वॉटराचो इशू आहा पळय हेजे सॅम्पल आतां घेतला म्हणटा तुमी काल तेणी कितके test दीस केला. लागतले रिजल्ट मेळपाक लागून ते सांगता पळोवया केन्ना दितले आतां ते काल टेस्ट म्हाका दिसता एटलिस्ट 3 दीस तरी लागतले सो ताका लागून म्हाका दिसता इंडिपेंडंटूय एक सॅम्पल टेस्टिंग करपाक जाय इंडिपेंडंट एजन्सीन पंचायतीन एक्चुली तें करपाक जाय आशिल्लें की आपणें स्वता ते वॉटर सॅम्पल खंय तरी प्रायवेट टेस्टिंग एजन्सीक धाडपाक जाय वा आनी कोणें MLAनी करपाक आतां कित्याक आतां फाल्यां आनी कोणें केलें जाल्यार म्हणटलें वॉट इज ऑथेंटिसिटी तूं हें मुद्दम आनी कितें घालून दिलां आसतलें म्हणटलें एटलीस्ट ह्यो रिस्पॉन्सिबल बॉडीज आसा आनी तें करपाक जाय लास्ट इयर असो मंडूर इशू जालो मंडूर जेन्ना उदकान कंटेमिनेशन जालें आनी वॉटर सप्लायान आनी किडे लोकांच्या घरांनी थोड्यांनी मेळ्ळे तेन्नाय हांवेंच आवाज उठयलो म्हणून मागीर यंत्रणा खडबडून जागी जाली नाल्यार अशें वग्गी रावन कांय जायना मागीर तांणी थंय कितल्योश्योच पायपलायनी आमी इन्स्पेक्ट करतोच रिप्लेस केल्यो हें केल्यो आनी तो इशू मातसो तरी आटोक्यान येयलो हें अशेंच जालां सो खंय कितें इशू आसा आयज आक्षी गांव येदो व्हडलो डेवलप जाला सगळी जागा भरलेली आसा उदक वचपाक वाट ना आनी तें मागीर मेळटा थंयच्यान वयता आनी हे सगळें कन्स्ट्रक्शन शेतां पुरोवन कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा आज तो विशय आमकां काडपाचो ना पूण जर गरज आयली जाल्यार हो विशय जाल्यार तो आनी तेजे फुडलो गंभीर जातलो आनी कोण कोण जबाबदार आसा ते सोदून काडचे पडटले हेका लागून सर आनीक म्हळ्यार शेतान जें उदक भरलां आनी तें उदक कुसलां आनी वास मारता तरी तो थोडे लोक तितून आजुनूय गरयता आनी जाळी येवपाक घालता तेच नुस्तें मागीर थोडे लोक मागीर ते कंज्यूम करता ते पळोवना करत ते कितें नुस्तें तरी थंय सद्या मरपाक लागला आनी कुसला म्हणटा पळय तेच हें कितें तरी उडयलां म्हणून कुसलां आतां तशें नॉर्मली जेन्ना पळय ऑर्गेनीक मॅटर कुसता ते डेंजरस नासता इट इज लायक अ फूड फॉर एक्वेटीक हें पूण आज हें उदक इतलें काळें आसा तितून BOD जे ऑक्सिजन लेवल आसा पळय न्ही इज आय थिंक कंप्लिटली झिरो जाला म्हणून ती सफोकेट जावन नुस्तें मेल्या सो हें कितें तरी तितून मागीर बाकीचे जे कंटेमिनेशन जाता अमोनिया कंटेंट म्हण आनी मिथेन कितें तरी जावन ह्यो सगळ्यो गोश्टी जावपाक जातात थंय आनी थंय चड वेळ रावपूय डेंजरस पूण म्हाका तीच ते एक विनवणी करून दिसता अशें जर कोणी करता नुस्तें मारपाक वयता खंय तेणी थोडे दीस मातशें तें कंट्रोल करपाक जाय कित्याक थंय कितलेशेच नुस्तें मेल्लें उपतालें आमी पळयल्लें आसा आनी येदे व्हडले आग्रांतले 3-4 लाखांचे म्हण हांवें सांगलें तुका व्हडल्यो व्हडल्यो चणाको आशिल्ल्यो काळुंदर आशिल्ली ती मेल्या मागीर सो आतां तें नुस्तें जर खातलो जाल्यार तुजेर फुडें कितें परिणाम जातलो जॉन्डीस जाता कितेंय जावपाक शकता मागीर सो हेजेर मातसो कंट्रोल आसा कुल्ल्यो थंय मेल्यात कितलेशेच मेला थँक्यू सर